वीज सेवा अत्याधुनिक केल्ल्याचे वीज मंत्री मेळटा तेन्ना सांगता खरो, पूण जायते कडेन रस्ते कुशीक लायटीचे पोल लकलेले पळोवपाक मेळटात। दिवचलेही अशे काय जाणटे जाल्ले लायटी खांबे पळोवपाक मेळटात। केन्नाय घो जाव येता। महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट कितें सांगता पळोवयात। इलेक्ट्रिसिटी पोल एक म्हणजे गरजेची अशी सगळे कडेन म्हणजे लायट आसपाकूच जाय। पूण आमी पळयलें जाल्यार मोठ्या वाठार जो बिचोलेच्यान म्हापसा रोड वता मेन रोड थंयसर खुबश्या जाग्यांचेर जे पोल आसा ते टील्ड जाल्ले आसा म्हणजे बँड जाल्लेले आसा आनी तांचेर लायव्ह वायर्स आसा। लोकांनी खुबश्या वेळार कंप्लेनूय केल्ली पूण तांचेर अजून पर्यंत कांय एक्शन अशें जावंक ना। पूण आतां लोकांनी मागणी केल्या की ते बेगींतल्या बेगीन सारकें करचें। कित्याक तर हे पडले जाल्यार मेन रोड आसल्या कारणान रहदारी मोठ्या प्रमाणान ह्या वाठारांत जाता रोडाचेर आनी ते पडल्यार एक मोठो एक्सिडंट जावपाक शकता। कोणाक शॉकूय येवपाक शकता। गाडयेचे बसीस बी थंयसर रावतात, बस स्टॉप्स आसात। त्या खातीर लोकांनी मागणी केल्या की बेगींतल्या बेगीन जे पोल बँड जाल्यात ते सारके करचे ना जाल्यार नवे पोल्स हांगा घालचे। कित्याक तर एक्सिडंट जाला जाल्यार सगळे लायट्यो वचपाची शक्यता आसा आनी कोणाचेर पडले जाल्यार तो इंजर्डूय जावपाक शकता। कोणाचे जीव वचपाक शकता। त्याच्या पयलीं हे जावच्या पयलीं ते सारके करचे ना जाल्यार नवे पोल घालचे अशें लोकांची मागणी आसा। हे पोल खूब वर्सां सांगता की ते वांकडे जाला। तशेंच ते फाटल्यान 2 पोल आसा ते सामके अशे बँड जाला। ते हांवें खूब पयलीं सांगलेले, कावन्सिलराक सांगलेले, प्लस आमचे कावन्सिलराक सांगलेले, विजय कुमार नाटेकाराक सांगलेले की बाबा ते वांकडे। इवन हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तांकां फोन लावन तांकांय सांगलेले, तांच्यांनी चॅक करून ते गेला पळयता म्हण तांच्यांनी आमकां सांगलां पण अजून पर्यंत ते कांय ना। हे मेन रोडाक आसा हे मेन रोड हायवेक आसा। हे जप करून सामके वांकडे जाला। तुमी ते पळोवंक शकता कशें वांकडे जाला, कितें जाला ते। इवन हो सुद्दां आतां हो हायवेचो हे व्हडलो तो सुद्दां वांकडो जाला। पण हे हेवटेन आहा ते फाटल्यान आहा ते सामकेच वांकडे जाला। केन्ना कितें पडत आनी कितें इन्सिडंट घडत नेम ना। एक तर ते सारके करूंक जाय। पोल वांकडे जाला ते इन्सिडंट घडच्या पयलीं आनी ते हांवें निदर्शन हाडून दिलां आनी हेज्या पयलीं हांवें कावन्सिलराक सांगलेलें, सगळ्यांक सांगलेलें आसा पण ते अजून ती दखल घेतलेली ना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू।